काल हांवें पहिले DCZMAचे जे अधिकारी येयल्ले तेंचे उतर सुटनासले. आज आमी पहिले CTPचे उतर सुटना सारखे. आणि हांगा आमी पळयले हांगा मनीसच ना म्हटल्यार जो आनी मुद्दम असले प्रोजेक्ट हाडल्या आनी त्या प्रोजेक्टाचे कागाळी घेवन हांगा येतले म्हणून मुद्दम हेंच्यांनी हांगा कमिशनर जो आसा तो बसोवंक ना. ही जे आमचो अधिकार आसा त्या कडेन तेंच्यांनी ऑफिसर काडून उडयल्ले. सो हो त्या टायमार पयशे वाडटले कितें वाडपाक जाय ते वाडटले आनी निवडून येतले. सो हे सांगपाक सोदता आम्ही पळयता की गोंयचो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हो प्रत्येक वेळा एक भाशण दिता, एक स्लोगन दिता, अंत्योदय, सर्वोदय आणि ग्रामोदय. आता तो स्लोगन कित्याक लागून आसा, हो स्लोगन कोणाक लागून आसा? जेन्ना आमी आतां ट्रायबल गेले, ST कमिशनान गेले, ST कमिशनान चेअरपर्सन ना, ST कमिशनर ना. आणि जेन्ना आमचो कागाळ घालपाक वयता ते म्हणटा अजून पर्यंत अपॉइंटूच करूं ना. जेन्ना रिटायरमेंट जाले रोखडोच दुसऱ्या काडून दवरपाक जाल्लो आनी दुसऱ्या काडून आमच्या ST बांधवांचे जे प्रश्न आसा STचे प्रश्न ते आयकून घेवपाक जाय. आयज आमी थंय गेले, आमकां फक्त लेटर इन्वर्ट करचें पडटा. तेंचो एडमिनिस्ट्रेशन टोटल फेल, टोटल कोलॅप्स जाला. आणि हे हांवें परत एकदां तीन कडेन हांवें काल हांवें पहिले DCZMAचे जे अधिकारी येयल्ले तेंचे उतर सुटनासले. आज आमी पहिले CTPचे उतर सुटना सारखे. आणि हांगा आमी पळयले हांगा मनीसच ना म्हटल्यार जो कोण आसपाक जाय तो देव कसो म्हणटा तो देव म्हणटा तो थंयच ना. ज्याची कर्तव्य आसलें की तो तेणेन एक्शन घेवपाचें आनी ह्या आमचे सगळे ट्रायबल भावांचे जे इश्यूज आसा ते अंडरस्टँड जावपाचे हांगाले तूं गोंयभरांतले तोच ना. सो हितून इतलें कळटा की हो सरकार जो आसा हो पूर्णपणान ट्रायबल विरोधी सरकार जाल्लो आसा. आनी मुद्दम असले प्रोजेक्ट हाडल्या आनी त्या प्रोजेक्टाचे कागाळी घेवन हांगा येतले म्हणून मुद्दम हेंच्यांनी हांगा कमिशनर जो आसा तो बसोवंक ना. ही मुद्दम केल्लें आसा. आनी अशें तुमी सगळे कडेन पळयता ते मुद्दम जे कडेन कंप्लेंट्स घालपाचे आसा, जे आमचो अधिकार आसा त्या कडेन तेंच्यांनी ऑफिसर काडून उडयल्ले. सो हो सरकार जो आसा हो आयकोपाकूय रेडी ना, हो पळोवपाकूय रेडी ना आनी उलोवपाकूय रेडी ना. हो सरकार म्हणटा कितें आपूण व्हडलो, आपूण राजा आनी तुमी प्रजा, तुमी आमी कितें सांगता ते आयकया आनी तुमी जप मार आयकना, तुमी न्हिदा. आनी आमी कितें सांगतले फाल्यां आपणाची योजना ज्यो आसा आपणाची एडव्हर्टिजमेंट टेक्नीक आसा ती खोपयतले आनी आमी वयतले. इलेक्शना टायमार पयशे वाडटले, कितें वाडपाक जाय ते वाडटले आनी निवडून येतले. सो हेकाच लागून हांव गोंयकारां कडेन परत एकदां सांगता, ह्या बीजेपी सरकाराचेर विश्वास दवरपाचे ना. ह्या बीजेपी सरकाराक धडो शिकोवपाची गरज आसा. आनी तुमी आयज गोंयकार प्रत्येक गोंयकार समज उठना, जागे जायना, नाजाल्यार अशेंच आमकां काबार करतले, लाचार करतले आनी सोंपयतले.